सगळे उभी राहूया. Sorves por divunità, apleras dirageda, daci razvodnidici, daci razvodmogaci, sorves por acamana, soldazan egit gada. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वड तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज नोवेनाचो 5वो दीस आणि आयचो विशय समाजीक निती पासत वावरून भाग्योन फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. जेन्ना आमच्या समाजांत आमी पळयता जायती पुनीत आसा, मनशा मदें भेदभाव वेगळोचार आसा, जायत्या लागीं जायतें आसा आनीक जायत्या लोकां लागीं कांयच ना. असली जायती उणीद आमी आमच्या समाजांत पळयता. अशें आसतना देवाचें राज जें स्वताचें जें नितीचें राज जेजू आमकां उलो मारता ह्या संवसारांत बांदून हाडूंक, ती कशे परेन आमी क्रिस्तांवां कशी आमच्यान एक नितीचो एक स्वताचो समाज बांदून हाडूंक वावरूंक जाता ताचेर आयज आमी नियाळटले. जायते फावटी आमच्याय जिवितांत आमी उणीद केल्या, देखून ह्या वेळार देवा लागीं आमी बोगसणी मागुया. हांव पातकी पातकी सोड पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पडोल अपराध. हे पासून मागीर सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, मोचे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. बापा, उदेतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्योन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतली. ह्याच आमच्या मोगाळ सरवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचें तांणी आमचीं काळजां आसूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाताक आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सदोमाच्या राजकारभाऱ्यालो सर्वेस्वराचे तोंड आयकात.
वाईट करू नाकात, बरें करूंक शिकात. न्याय नीत राखूंक वावरात, कश्टकर्त्यांक आदार दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात, विधवांक सांबाळात. येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. चोरी तुमची पातकां तांबडी लाल, तशी गोरपा बरी धवी फूल जातली ती. चोरी ती तांबडी बिरोण कशी, तोरी टापसा वरवीं जातली धवी. हांव तुमकां सांगता ती आयकुची तुमकां कशी आसत जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावूंक पावतल्यात. पूण वायटूच करूंक रावशात तर तोर्सात तुमकां गिरासतली. सर्वेस्पर आपले तोंडी हें सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावं दी. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. आनी एकदां सगळीं म्हणुया, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडे बी म्हाका नाकात. साबार, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हजी आज्ञा उचारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे सबोतीची कोटाय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. साबार, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तुबां आनीक हांव ओगीर रावो? तुजे सारको म्हाका करूंक सोदताय. जो कोण दिनवासनेचो योग भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. तुमची सगळीं पातकां झाडून उडयात म्हणटा सर्वेस्पर. आनी तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मन घोडात. तुमचे सवे आसूं. Mateva Polmone, Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. लोकांच्यो उर्बोंची पोळ्यो जेजू दोंगरार सोडलो. तो थंय बसलो आनी ताचे शीस ताचे चुरशी आयले. तेन्ना तांचे कोडे उलोव अशें तो शिकोवंक लागलो. कुशे मनान गरीब ती सुबागी, सुर्गीचे राज तांचे. शांती सुबागी प्रितू तांचे दायज. रुदोन करता ती सुबागी देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणान तानेतात आनी भुकेतात ती सुबागी देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाळ ती सुबागी देव तांची दोया करतलो. काळजान नितळ ती सुबागी ती देवाक पळयतली. सवोस काय करता ती सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो.
प्रामाणिकपणा खातीर दुमाळो सोंसता ती सुभागी सुर्गीचे राज तांचे म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश बरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मोसुरी तुमची तुमच्या आदल्या प्रवाद्यांकूय तसोच ताणें दुमाळो दिल्लो आसा जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोखाल भाव भयणालो आयच्या नोवेनाचो विशय समाजीक नीती पासत वावरून भाग्योन फ्रांसीस जालो जेजूचो कोबाय. हो विशय नियाळटा आसतना म्हाका एका चेडवाचो तरणाट्याचो मालाला युसुफझई हाचो उगडास जालो. 2012 वर्सा ऑक्टोबराच्या म्हयन्याक ह्या चेडवाचेर कोणे तरी तकलेचेर फार मारलो. वायट करताले म्हूण काय ना बरें करताले कितें जायत. हे चेडू पाकिस्तान देशांत जल्मलोले. जशें ते वाडटाले तशें ते चेडवां सोबें उनीत जाता ती पळयता. चेडवाच्यान इस्कॉलाक वचूंक जायना म्हूण कांय मनीस मानताले आनी तांकां शाळेक इस्कॉलाक वचूंक दिनासले. हे उनितीचेर हे चेडू आड झुजता. इस्कॉलाक वचूंक आपूण लागता तशेंच हेरांय चेडवांक इस्कॉलाक वचूंक ते उर्बा दिता आनी हो ताचो बरो वावर पळोवन एक दीस ते शाळेक इस्कॉलाक वेता आसतना कांय मनीस ताचेर तकलेचेर फार मारतात. देवाचे कृपेन हे चेडू तरणाटें साल्वार जाता. पियेलें जायत ना बरें जातूच नव्यान आदलो तोच वाव उदीक नेटान ते करूंक लागता आनी आयज मेरेन होच वाव ही उनिती आड झुजपाचो ताणें चालूच दवरलेलो आसा. काय बरी ते तुका आनी म्हाका. आमच्या समाजांत तर आमी नदर मारली जाल्यार वेगवेगळे तरेची उनीत आमी पळयता. जावं जाती कातीक लागून मनशाक भायर आयिल्लोली आमी पळयता. करप्शन घडटा. गरिबांचे मोग वाडयलोले आमी पळयता. चेड्या चेडवां मदें अंतर घडटा. तशेंच सोयपाचें दिसवटो जाल्लें आमी पळयता. हालींच्याच दिसांनी आमच्या गोंयांत कोळशाक लागून कितलेंच सोयपाचें दिसवटो जाल्लें आमी पळयता. आमकां सोन एकल्याक आमी हो प्रश्न करुया कितल्या जाणांनी आमी ह्या समाजीक उनितीचेर आमचो ताळो उबारला जायत. कितलेच प्रोटेस्ट ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत घडटात. कितल्याच जाणांनी आमी आमच्या मदल्यांनी ह्या प्रोटेस्टांनी वांटो घेतला जाय. जायत कडेन जायतीं जाणां आमचे मदली ह्या समाजीक उनितीचेर आपणाक घडटा ते परी ताळो उबारतात जाय. शाबासकी तुमकां. हाच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी म्हणटा बरें करूंक आनी न्यायनीत राखूंक वावरात. चुलूंक सोंसतल्यांक धीर दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात. विधवांक सांबाळात. भाव भयणानो आपूण आपणाक आनी देव सोमेस्ता वो म्हाका कित्याक पडला हो स्वभाव आमच्यान घेवंक रावंक जायना. कित्याक आमची क्रिस्ती जबाबदारी जावन आसा समाजाच्या बरेपणा पासून वावरूंक. आमी उगडास धरुया आमच्या बावतिस्मांतल्यान आमी जेजूच्या 3 कार्यांनी वांटो घेता. पयलें याज्ञिकी, दुसरें राया आनी तिसरें जाचेर आयच्या दिसा आमी नियाळ करता तें म्हटल्यार प्रभातीक कार्य. म्हणल्यार एका प्रवाद्या भाशेन बरें सांगू दुसऱ्यांक आनी वायटाचेर निशेध मारूंक तुका आनी म्हाका जबाबदारी आसा. चोरी तर आयज आमी समाजांत जाल्ले उनितीचेर दुसऱ्यांचेर निशेध मारिना जाल्यार जेन्ना म्हजे सोबे उनीत घडटली तेन्ना म्हजे कसो झुजूंक कोण आमचोना. अशेंच कितें हिटलर जेन्ना जर्मनीन राज चलयतालो त्या वेळार घडलें तो एक बरोवपी आमकां अशें सांगता. जेन्ना कम्युनिस्टांक ते धरूंक आयले तो म्हणटा आपणें कांयच करूंक ना कित्याक हांव कम्युनिस्ट न्हय आसलो.
जेन्ना ते सोशलिस्टांक धरूंक आयले त्या उपरांत ट्रेड युनियनिस्टांक धरूंक आयले आनी त्या मागीर जुदेवांक धरूंक आयले आपणें कांयच केलें ना कित्याक म्हाका दिसलें हांव सोशलिस्ट न्हय हांव ट्रेड युनियनिस्ट न्हय हांव जुदेवूय न्हय शेकी ते म्हाका धरूंक आयले आनी म्हजे पासत झुजतलो कोणूच उलोवंक नासलो देर वॉज नो वन लेफ्ट टू स्पीक फॉर मी मोगाळ भाव भयणांनो आमचें क्रिस्ती जिवीत एक मुळें इंडिविज्युअल लायफ न्हय त्या पासून एकामेकाक आदार दिवन ह्या समाजांत ह्या जगांत आमी नीत शांती मोग विस्तारूंक पावूंक जाय आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू ही भागयां आपल्या शिसांक सांगता आनी ही आठूय भागयां जी जेजून शिसांक सांगली ती समाजांत घडटली ओनिती विशीं आमकां सांगता जेजून कित्याक शिसांक ही भागयां सांगली जाय जेजू ह्या शिसांक सांगूंक सोदतालो म्हजो पाटला फकत मागणें करून आनी म्हजें उतरूच आयकून केल्यार पुरो समाजांत ओनीत घडटा ताचेर झुजूंक तुमकांय जबाबदारी आसा आनी जेजून आपल्या जिवितांत हेंच केलें हेच्या शुभ वर्तमानाची पयलीच वळ आमकां सांगता जेजूच्यो 3 एक्शन्स आमकां दाखोवन दिता जेजू पळयता जेजू बसता जेजू उलयता ह्यो तिनूय एक्शन्स ज्यो जेजूच्यो आमी आयकल्या त्यो जेजूचो स्वभाव समाजांत ओनीत घडटा त्या विशीं आमकां सांगता आनी ताचेरूच आदारून तुमच्या जिवितांत हे 3 संदेश हांव दिवंक सोदतां पयली जेजू पळयता आमी पळोवया ह्या समाजांत जायती ओनीत घडटा ती आमी आमचे दोळे उक्ते करून पळोवंक जाय जेजूनय आपले दोळे उक्ते करून ह्या समाजांत तो जियेलो आनी देखूनच जेन्ना जावं फारिझीव जावं धर्मशास्त्री पोरचेचेर अन्याय करताले तेन्ना तांचेर तो झुजूंक पावलो तांचेर तो निशेध मारूंक पावलो आमी ही जागृताय दिसपोटी धरून जिवुया दुसरे सुवातेर जेजू बसता आमी बसुया म्हणजे कितें जायतीं भावां भयणां ह्या समाजांत ओनीत सोंसतात नितीक आशेतात ह्या भावां भयणांक आमी सांगात करूंक जाय तांच्या सांगाता आमी रावूंक जाय जेन्ना इस्रायल पोरसां इजिप्तांत गुलामपण सोंसतालीं तेन्ना देव हे पोरशेक सांडून दिना पूण तांच्या सांगाता रावता तांच्या दुस्माना आड झगडटा आमचें सहभागिलीपण असल्या भावा भयणां सोबे आमी दाखोवया आनी तिसरे सुवातेर जेजू उलयता आमी उलोवया ह्या समाजांत जेन्ना ओनीत घडटा तेन्ना आमी आमचो निशेध मारूंकूच जाय कोण एक बरोवपी असो म्हणटालो द वर्ल्ड सफर्स अ लॉट नॉट बिकॉज ऑफ द वायलन्स ऑफ द बॅड पीपल बट बिकॉज ऑफ द सायलन्स ऑफ द गूड पीपल देवान आमकां हें प्रवादीक कार्य दिलां भियेनासतना आमचे हे प्रवादीक ताळे आमी जागोवया सो पळयता आसतना भाग्यवान फ्रांसीस शाबेराच्या जिवितांतलो एकूच उदाहरण कशे परी तो ओनिती आड सुचलो तें तुमचे मुखार दवरूंक सोदता भाग्यवान फ्रांसीस शाबेर जेन्ना आमच्या गोंयांत आयलो तेन्ना तो भाग्यवान पावलूचे कॉलेजींत वावुरता तेन्ना तो पळयता गोंयकार भुरग्यां सोबे ओनीत जाल्ली तो पळयता ओगो रावलो ना तांकांय मोग आसात म्हूण तो आपलो ताळो बांदता भाव भयणांनो ह्या मिसा भेटेंत भाग घेता आसतना आमकांय जोड एकल्या निती पासत वावरू जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत मागुया आमेन आमी उबी रावया हे वेळार वावरतान काय आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया आमच्या पाप साहेबान बेसून साहेबान पाद्रीनी आनी हेर म्हत्वाशांनी ह्या समाजांत घडटल्या वायटाचेर निशोध मारून पवित्र सभेक फावो तें मार्गदर्शन दिवन वावुरल्यार पुरो म्हूण तांकां बापाची कृपा मागुया आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी भ्रष्टाचाराचेर विरूद्ध झुजून आनी समाजाक बरेपण मेळटल्या
वस्तूंक होयकार दिवंक आनी आपली सेवा दिता आसतना नीट सांबाळून तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. समाजान बरेपण शिपटतल्यांक सगळ्या NGO तशेंच दुसऱ्या संस्थां पासत मागुया. तांणी आपली सेवा उर्बेन आनी बऱ्या मनान करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. समाजाचे नागरीक कशे ह्या समाजान कितें घडटा ताचेर आमी लक्ष घालूंक आनी तातूंतल्यान येवपी वायटाचेर आमचो निशेध मारूंक अदीक आनी अदीक बरेपण विस्तारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. थोडो वेळ उगीच रावन आमची खासगी मागणी आमी देवाक उबारुया. स्वर्गीच्या मुगार बापा, तुजे कृपेन आमचें जिवीत भर जे आमी मागणी तुका उबारल्यान ती आयकून घे आनी तुका जाय ते परीन ती आमकां फावो कर. एक नितीचो समाज बांदून हाडूंक आमी आमची पावलां फुडें मारूंक अन्यायाचेर निशेध मारूंक आमकां जे बळ आनी कृपा फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Mafi mata shanti tita deva pela moga meko. Mochi vukni korungeda. Mafi mata shanti tita deva pela moga meko. Mochi vukni korungeda. म्हज्या भावा भयणीचो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावन मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्वर मानून घेव. देवा सोद मनशाच्या तारकान आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक भाग्योन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्या उतरान तशें जिणेचे चालीन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची गाड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मनाक
हो नोवेनाचो दीस बरोबर तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगट. आपलीच कुशीन कूस मरण सोंसुंकवेच्या आदी ताणी मुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सास्तीक कोराराचें रगत, पातकाचें भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणुची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसोडीत मुखामोड पडून आमकां फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया करून आमी मागता.
आग्वार मारी देवाची माई सांगती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धरून दिता आनी काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू आमच्या सरमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ल्यो प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो विस्वोटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उद्रेकता तर आमकां तुजे उदार हातीन सूर पातकांतली सुखय आनी सूर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवंती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर पुतांक घडय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मायमोगान शांती दिया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटाली शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुवागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया रितीच्या बापा बागेवन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय ताचे हौसले उर्बेवून दोर भरगोटणार आनी वीर बोग आमचे मदें उपजोय आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोबता तशी आमचें जिवीत मांडून विस्वासी वावराड्यांक तुवें बसायलाय हें इनाम जोडून पावूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमची सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोद पदवीदार देव पाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार